पूर्वाचार्य आसा ते कितले केल्यान तांणी आमकां एक पंत दिसता कले पयलीं पयले काळांत आचार्यांनी आनी केले कर न्ही आतां मात्र एक बरेपणाचें मगल संकल्प न्हय खावकल करचें एक हो शिव संकल्प खंयचे एक संस्थेचें वैरी तो आसता अहंकार भोव चड वाडिल्लो समाजांत तो मस्त वर्स पयलें तशें 2-3 पंत जालें आमगेले ज्ञात परंपरेंत सुद्दां बट एक पंत ताचे चड जालेलें पांडुरंग आश्रम स्वाम्यान अलम म्हणलें नाकाजी धर्मानुसार आचरण करचें ना उरलेले उतरां काय अशें केल्याक तशें केल्याक अर्दकोडी ज्ञान प्राप्त करून केन्ना समाज निमगीता तर श्रद्धाच ना जाल्यार कसल्याक हें आडंबर सो परंपरा नाका म्हूण शिश्य घेना ती म्हूण भशेन थंय सुद्दां परंपरेची इच्छेशिल्ली संकल्प आशिल्लो पुर्वाचार्यान येवन ना शिश्य घेवंक का म्हूण सांगलें आनी तांणे कोणाक पांडुरंग आश्रम स्वाम्यांक म्हळ्यार वाक सिद्धी जावन आशिल्लें एक पंत कले म्हणल्यार तें जावंकाची तशी बट कितले म्हळ्यार धाबे शिश्यच न्हय आपणाल गुरू गेले हो थंय तान आयलें हांवें म्हळ्यार दावाल मुखार वचून भवानी शंकर दावाल मुखार वचून प्रार्थना केली आतां आपणाकले करूं जायना सगळें हांव अर्पण करतां आतां तुमीची निर्णय घेवंक इत्यादी म्हूण आनी मागीर आमकां आनंद आश्रम स्वामी प्राप्त जाले तशी जाता आसा स्वाम्यांनी मस्त प्रयत्न केले स्वाम्यांगेले प्रयत्न कशें आशिल्लें गुप्त आशिल्लें आमकां सुद्दां कळकामा एक सल वर्स लागली हांगा येना फुडें गोतस्वाय कितलो मेळता असो कितलो जाता असो बट तें एक मठ हो समाज एक कळना जाल्यार हगूर मारी तांणी आपणाल परिचय करून दिलो भरपूर अनुश्ठान केलें आनी ती ताजे मीत तें एक शक्तीचो प्रवाह येता आसा आनी आतां कलकी एक आसा सो ते बरेपणाचें अभिवृद्धीचे एक वेळ आयला म्हूण तो तांगेलो संकल्प तांतूं भाग घेवंक आमी आतां स्पश्टतया पळयता आसा तें